मैं इमरान शेख एक्स वास्को ब्लॉक प्रेसिडेंट आणि माझ्या वांगडा असा ते श्रीमती वाईस प्रेसिडेंट आम्ही आज हांगा हे सांगपाक सोदता की आज आमकां वास्को ब्लॉकाक हांगा तेंच्यांनी तर आमकां सायट केल्ले आसा. हांव एक्स ब्लॉक प्रेसिडेंटाचे तर्फेन सांगूंक सोदता की आतां आमी वास्कोन आसा आनी वास्को हे काँग्रेसीचे गड आसा आनी हांगा एवरी टायम काँग्रेस जिखून येयल्ले आसा. एन सी पी आनी काँग्रेस टाय जाताली तेन्ना एन सी पी आनी काँग्रेसाच्या वांगडा रावन दोन दोन टर्म्स हांगा जिखलेले आसा काँग्रेस वांगडा आसा. ताका लागून हांव मागपाक सोदता की हे फाटी सुद्दां आमी हांगा काँग्रेस जिखोवन हाडूंक शकता आनी आमी इतले स्ट्रोंग आसा आनी आमी इतले वर्सां काँग्रेसा वांगडा आसा आमी काँग्रेसीचे कार्यकर्ता आसा. आमी हेच सांगपाक सोदता की आमकां तुमी वांगडा घेवन चलपाक जाय. आनी आज कितें जालां आमचे ब्लॉक डिजॉल्व केला तेंच्यांनी आनी म्हाजे ब्लॉकाचे वांगडा म्हाजे वायस प्रेसिडेंट आसा तेज्या वांगडा मेंबर्स आसा ब्लॉकाचे मेंबर आसा तांकां तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेवना. ते म्हाका विचारता की बाबा तूं डिजॉल्व जाल्लो आसा ब्लॉक जाल्लो आसा पूण आमचे मेंबर्स आनी आमचे दुसरे कार्यकर्ता तेंचे कितें. आतां ब्लॉक तेंच्यांनी नवे ब्लॉक केला तांकां ते ब्लॉकान घेवपाक जाय. तांकां ब्लॉकान घेवन तेंच्या वांगडा काम करपाक जाय. ते तशें करना. आतां फाटले दिसान तो कोण आमचो नवो वास्को ब्लॉकाचो केला तेंच्यांनी ते काशिनाथ यादव म्हणून ताका वायस प्रेसिडेंट म्हणून केला. वायस प्रेसिडेंट करता तुमी सांगनासतना कोणाकय सांगनासतना आमकांय बी खबर ना की वायस प्रेसिडेंट कोण जाला म्हणून ताका वायस प्रेसिडेंट केला. आनी तो आमचे कडेन मागता की तुमी हे करा म्हणून. आतां म्हाका एक सांग वायस प्रेसिडेंट तो जाल्लो आसा ताका कोणी केला वायस प्रेसिडेंट. तिणें आमकां कोणाक सांगला आमी एक्स ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट आनी आमचे एक ब्लॉकाचे हांगा कार्यकर्ता आसा मेंबर आसा तांकां तेंच्यांनी सांगूं नासतना आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन हांव कितें मागतां की हांव आमचे सिनियर लिडर्स आसा तांकां हेच सांगपाक सोदता की बाबा आमी काँग्रेसीच आमी काँग्रेसी वांगडा रावपी सद्दां आमी काँग्रेसी वांगडा रावपी. आमकां तुमी कॉन्फिडन्सान घेया आनी घेवन तुमी आतां फुडें कितें कामाक कसलेय कामां आसा तें आमकां घेवन कामां करपाचें म्हणून. आतां हांव कार्यकर्ता आतां 25-30 वर्सां जालीं हांगा काँग्रेसीक कार्यकर्ता आनी वायस प्रेसिडेंट म्हणून म्हाका सुद्दां तेंच्यांनी कांय सांगूंक ना कांय खबरूच ना. तेंच्यांनी एक्चुली म्हाका सांगपाचें की तुमी बाबा वायस प्रेसिडेंट प्रति मिटींग घेतली आमकां मिटींग सांगूंक ना तेंच्यांनी. आनी एक्चुली हांव सांगता आज 25-30 वर्सां जालीं आमी काम करता तिकेटी प्रोब्लम दिवं आमी हजारा फुडें कोणाक दिवं आमकां दिसतात तुमी उलोवपाचें आसा हें गेल्यार तिकेट दिवंक तुमकां मेळची ना. आमी फुडें आसतना आमी 25-30 वर्सां काम केल्लें आसा हांगा आमकां सोडून तुमी भायल्यान दिताले तें जावचें ना. आनी तशें जायत फुडें मागीर मुश्कील आसा कित्याक आमी इतली 30-35 वर्सां काँग्रेसीन रावन कितें केलां आनी तुमी कितें दिलां आमकां कांयच दिवंक ना. आमकां जाय ताका तिकेट तुमी दिवची पडटली तें आमी गेल्या पाटी 10 दिसांक तिकेट दी 10 दिसां इतले आमी तिकेटीचेर चलान आमच्या वोटींग काडल्या पूण आमी कशेंच उगी जावचें ना दुसऱ्याक दीत जाल्यार जावचें ना हें मोठ्यार पडटलें मागीर अशें जायत जाल्यार. आनी आमी उगी रावपाक ना कित्याक आमी ब्लॉकाचे वायस प्रेसिडेंट ना म्हाका तेंच्यांनी कांयच कळना. 25-30 वर्सां जालीं आमी ह्या पार्टीक काम करता हेणी चोडणकरान जावं दिगंबर गांभीर हेंच्यानी एक्शन रेजिडंट हेंच्यानी एक्शन घेवपाचें कित्याक तें आमकां सांगपाचें हें फुडें ना बरें जावचें ना आमकां सोडून दुसऱ्याक तिकेट आमी दिवपाचीच ना जाल्यार वास्को म्हणटरी आमचे आमी सांगता एकाच तिकेट दिवंक जायी दुसऱ्याक दिवंक मेळची ना कशीच कित्याक आमी इतलीं वर्सां बरोवन कितें केलां फायदो कांयच ना हेंचो फायदो म्हणटकच कांय करूंक ना. आमी रात दीस मेला थंय ऑफिसान रात दीस आमी काम केलां खंय खंय वचपाचें करपाचें आनी तुमी आतां तिकेटीचे भायल्यान सोदता तें जावचें ना. आनी तशें जाता जाल्यार मोठ्यार पडटलें. हांव ब्लॉकाचे वायस प्रेसिडेंट जावन सांगता तुका म्हाका भायर रिजल्ट केले तर कामां येता की हांवें 25-30 वर्सां काम केल्लें आसा काँग्रेस पार्टी आनी काँग्रेस पार्टीसून हांव जिखलो फुडें आसा आनी आजून फुडें आसतलें.